सुरवातेक आमी गीत घेतलें हांव 810 पेज नंबर 5. देवा मुखार उबो रावच्या आमची मोदल्या पावो कोणा पावो नासतना फुक्या मोगन देवान आमकां एकठांय केल्या पावो नासतना फुक्या मोगन देवान आमकां एकठांय केल्या ताचे उतर रानार पोरो जाल्यार जिवन कोणूच उगडो शांत जिवी करचे आयज देव आमचो उलयतलो शांत जिवी करचे आयज देव आमचो उलयतलो. प्रतीच्या म्हज्या बाबा भयणीनो, आयचे हें मिसाचें इंतेसांव सांतानो फ्रांसिस्को आंद्रेत हाच्या जल्म दिसाक करीत भाशेन ताच्या ओतम्या पासत हे मीस पेटयतात. मीस पेटयतलीं घरच्यां पासत आनी करीत भाशेन आमच्या भावाक सास ताचें जिवीत फावो जावंक ह्या मिसा भेटेंत आमी मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो हो एकवट तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, मरण जिवीत, सुख ओ दूख तूं कितें विचून काडटाय? आयज देवाचें उतर आमकां ह्या निमणे घोडेक संवसाराचे तयार जावंक आपयता आनी ह्या खातीर देव आमकां सोयेक दिता. देवान दिल्लो सोयेगाचो आमी फायदो काडटा काय? आनी दर एका दिल्लो सोयेगाचो फायदो काडून म्हज्या देवाच्या आपोण्यांक हे सासणाचे जिविताचे वाटेक हांव तयार आसा काय? प्रतीच्या म्हज्या बाबणीनो, नियाळ करुया, सासणीक जिवीत विचून काडुया, सासणाचें सूख विचून काडुया आनी पातकाचे बोगसणे मागोन बाग्योंतपणान जिवंक ह्या मिसा भेटेंत आमी मागचें. काळजांतान दूख धरून सगोट आमी उचारुया. हांव पातकी सोरपोद वेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मोरां चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बाग्यो सदांच आंकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयण्यांनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोद वेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थूया.
मोहिमेमून देवा सर पोदवेदारा बापा सदांच तुजी भक्ती करूंक आनी खऱ्या मनान तुजी चाकरी करूंक आमकां फावो कर. आमचे सुम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देवचे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जेता निराजवड चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. भागिमूत पावलून एफेसकारांक बरयलोले चिटी वेले वाचप. भावा भयणानो, क्रिस्तान वांटून दिलां त्या प्रमाणे आमच्या मदल्या जोण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. देखून पवित्र पुस्तक म्हणटा, तो उंच चडलो तेन्ना आपणा बरोबर ताणें कोयद्यांक व्हेले. ताणें मनशांक देणी दिली. तर तो उंच गेलो हाची सोजमणी कितें? फकत की तो पयलो पृथ्वीच्या खोल खोल जाग्यार देंवलो. सगल्यो वस्तू भरूंक सगल्यांक स्वर्गार वयर चडलो तो दुसरो न्हय, बोगोर देंवलोलो तोच. ताणें मनशांक ही देणी दिली. थोड्यांक धर्मदूत केले, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शुभ वर्तमान परगटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. ह्या देणाचो शेवट म्हणल्यार हो, हे ताचे सेवे उद्देशी भोक्त संपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगळीं भावार्थांत आनी देवाच्या पुताचे वळखींत एक जातोल्या आनी क्रिस्ताचे बर्तेन संपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्या. तेन्ना आमी आनीक धाकटुल्या भुरग्यां भाशेन जावची ना आनी फोटकिऱ्या मनशांचे नाडबुदींचे शिकवणेच्या वाऱ्यान हालची दवरची ना, पूण स्वता प्रमाणे आनी मोगान जिवंक जो आमचे मस्तक त्या क्रिस्ताचे सारके घेयसोर सगल्या वायटांनी आमी वाडत वेतल्या. ताचे वरवीं आख्खे कुडीचे वेगवेगळे सांदे आप आपल्या जाग्यार पडटात आनी एकामेकाक एकवटून दवरतात. आनी अशें एक एक सांदो आप आपल्या शेवटा प्रमाणे आप आपलें काम करूंक पावता आनी कुडीची गोठाय वाडयता. हे पोरी आख्खी कूड चडत वाडत मोगा वरवीं सारकी बांदून येता. देवाचें उतर हें. देवाचे उरकार. आमचो जबाब जातलो, संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. म्हणुया, संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. सर्वेस्पराच्या घरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटोच केदो व्हडलो संतोष म्हाका भोगलो. आमी पावल्या जेरुजाल्या. तुज्या दारवट्याचेर आमी पावल्या. तुजे भितर रिगले आमचे पांये. जबाब, संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. मजबूत एके बांडावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालें. थंयसर कुळां चडत येतात, सर्वेस्पराची कुळां तीं. जबाब, संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. थंय सर्वेस्पराचें नांव वाकाडूंक इस्रायेलाचो कायदो. थंयसर मांडल्यात मुनसुबीच्यो सदरो, दाविदाच्या घोराण्याच्यो सदरो. जबाब, संतोष बरीत आनंद बरीत सर्वेस्पराच्या घरा वचुया. उद्गार. Sorvesporak joy, sorvesporak joy, sorvesporak joy joy. Sorvesporak joy, sorvesporak joy, sorvesporak joy joy.
सर्वेस्पोर म्हणटा, पातक्यांचें मरण म्हाका नाका. बोगोर आपली पातकी जिवीत सोडून तो जियेल्लो म्हाका जाय. Salves poragzoi, salves poragzoi, salves poragzoi, zoi. Salves poragzoi, salves poragzoi, salves poragzoi, zoi. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं, तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. थोड्या गालिल्याकारांक मारून पिलातान तांचे आनी ते भेटयताले त्या बलिदानाचें रगत एक केलें. त्या विशीं तुवें आसलेल्या कांय जाणांनी त्याच वेळार जेजूक खबर दिली आनी पोरती पाळ दिवन ताणें म्हणलें, अशें ताणें भोगचें पडलें देखून सगल्या हेरा गालिल्याकारांक परस हे गालिल्याचे मनीस अदीक पातकी आसले म्हूण तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय. पूण जिवीत बोल दिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सुलेमानाचो गोपूर मोडोन पडलो तेन्ना जीं 18 जाणां मरून गेलीं ती जेरुसालेमांत रावतल्या हेरा सगल्या मनशां परस अदीक गुन्यांवकार आसलीं अशें तुमकां दिसता वय? हांव तुमकां सांगतां तशें न्हय. पूण जिवीत बोल दिना जाशात जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. आनी ताणें ही ओपार सांगली, कोणेकल्यान आपल्या दाकाच्या मोड्यांत एक आंजिराचें झाड लायलोलें आनी तो ताचें फळ सोदूंक आयलो तेन्ना ताका कांय एक मेळ्ळें ना. तेन्ना ताणें मोळो वसयतल्यांक म्हणलें, पळय, आयज 3 वर्सां जालीं हांव ह्या आंजिराचें फळ सोदूंक येतां आनी म्हाका एकूय मेळना. म्हणटूच तें कातरून उडय. बेश्टीच कित्याक सुवात आडायता? पूण ताणें अशी जाप दिली, धोनिया, ताच्या मुडाक आडें काडून हांव ताका सारें घालीसोर हेंय वरोस तें आसूं दी. घोडेक ताका फळ जायत ना तर मागीर कातर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाकानी तुका क्रिस्ता. प्रतीच्या म्हज्या भावा भयणीनो, ह्या दिसांनी देवाचें उतर जें आमी आयकता आमकांच देव तयार जावंक आपयता. कसली तयारी ती? देवाच्या आपोवण्याची. कारण मोगाचे भावा भयणीनो, आमी सगळीं यात्रेकारां जावन आसात. वी ऑल पिलग्रिम्स ऑन दीस अर्थ. आयज ना फाल्यां आमचें माय घर आमी वेतेल्यांच. हे तयारेची गरज मोगाचे भाव भयणो. आनी ह्या खातीर जेन्ना जेजूकी खबर मेवली गालिलेकारांची, थोड्यांचें रगत ते कोत्ता ते बलिदानांत एक करून तांकां जिवेशी मारली, जेजू तांकां म्हणटा, सगल्या गालिलेकारां परस ते पातकी म्हूण तुमी सांगूंक सोदतात? तशें न्हय तें. पूण हांव तुमकां सांगतां, जरी तर तुमचें मन आनी जिवीत तुमी बोल दिना जशें जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. सिलामाचो गोपूर मोडून पडलो तेन्ना 18 जाणां मेलीं. म्हणटच जेरुसालेमांत सगलो लोक बरो, ही 18 जाण पातकी अशें तुमी म्हणटात? तशें न्हय तें. पूण तुमी तुमचें जिवीत बोल दिना जशें जाल्यार तुमी तशेंच मरतल्यात. प्रतीच्या म्हजे भाव भयणो, जेजू कसल्या मरणाची खबर सांगता जायत. अरे आमच्या जिवितांत मरणूच ना जाल्यार कसले मरणाची खबर जेजू सांगता? मोगाचे भाव भयणो, तुका आनी म्हाका जेजू मरण न्हय जिवीत घेवन आयला.
आनी ह्या खातीर जेन्ना आमी स्नान घेता, पवित्र स्नान घेता, देवान भस्मूक केल्लो मरण आनी आमी भोगिना. भोगता जाल्यार फकत एकूच, तें म्हणल्यार सासणाचें जिवीत वो सासणाचें सूख. ह्या मरणाची कसली खबर काय? देव मोगाचे भाव भयणो, आमचे लागीं मरण आनी जिवीत विचून काडूंक सांगता. कसलें मरण आनी कसलें जिवीत? ही संवसाराची कूड जी मरण मातयेक लायता ती कूड न्हय. देवान दिल्ल्या आत्मो जाका देवाक थांक आसा, सासणांक ह्या आत्म्याक एमकोणान घालूंक. ह्या मरणाची जेजू खबर करता मोगाचे भाव भयणो. जेजू म्हणटा, तुमी जरी तर तुमचें जिवीत बोलदिना जाशात, मन बोलदिना जाशात, तुमी मरतल्यात. कशें मरतल्यात? सासणाच्या जिविताक मरतल्यात आनी एमकोणाची कास भोगतल्यात. मोगाचें ना, हेडतीक आमी उगडास करता न्हय. सगले आमचे मेल्ल्या भावार्थ्यांचो, मेल्ल्या भावार्थाचो म्हणल्यार जी भावार्थान मेल्यांत हे संवसारांत ती मरूंक नात, जिवी आसात. पूण जी कोण हे भावार्थान मरूंक नात ती कोऱ्यांनीच सासणाच्या जिविताक मेल्यांत. मोगाचें नांव. ह्या खातीर मातशें आमचें मन, आमचें काळीज मोगाचें न्हू उजवाडूंक वाडुया. कारण आमी सोत मानुया. ह्या संवसारांत आमी यात्रेकारां, आमी परत घरा वचूंक जाय. हें दारवटो, हें दार आमकां उक्तें जातलें बरें तें आमी विचून काडूंक जाय. वायटाक सांगात दिवंक जायना. मोगाचें ना, देखून संवसारांत आमी पुंजायत रावंक जायना. पळय जेजू उगडास करतलो जसो ते ओपारींत उगडास केलो एका ग्रेस मनशाक जाका कितली पिकावड जाली आनी तो म्हणूंक लागलो, हे पिकावड हांव खंय घालतलो. आनी येवजिता, अरे वा रे वा, हांव हे बांद ल्हान आसा ते मोडटलो, व्हडले बांदतलो आनी म्हाकाच म्हणटलो शाब्बास, आतां का पी आनी मौज मार, इतली पिकावड तुका आसा. पूण तेच राती देव ताका म्हणटा, अरे पिशा, आयज हांव तुका आपोवचो आसा. जाल्यार तें कोणाक? मोगाचें न्हू. प्रतिच्या म्हज्या बाबळेन, आयज आमी सासणाचें जिवीत विचून काडुया. आनी ह्या खातीर संवसारांत आमी कितेंय वायट, कसलेंय वायट जिवीत जियेता जाल्यार हे जिविताक पाठ करुया. आमचें जिवीत बोलदुया आनी सासणाची वाट आमी चलुया. ह्या खातीर देवान दिल्लो सोयेग आमी इबाडचो न्हय. ह्या अंजिराच्या झाडा सारको जो कातरूंक सोदता तो वावराडी म्हणटा, दुनिया आनीक एक वरस तर हांव ताका आडो घालतां, सारें घालतां, उदक घालतां, आनी तोरी आसतना तें फळ दिना जाल्यार मागीर कातरून उडय. म्हणटच मोगाचे भाव भयणो, तूं आनी हांव हे सोयेगाक जियेता जाल्यार हो सोयेग देवान तुका आनी म्हाका फाव केला की आमी बरें विचून काडूंक, जिवीत आमचें मन आमचें न्हवसरूंक आनी सासणाचें जिवीत विचून काडूंक. हें देणें हे मिसांत आमकां फाव जावंक बापाचो आदार मोगाचें ना आमकां मागून घेवया. आमेन. बेटोनीक आमी गीत घेतलें हांव C8 पेज नंबर 31. म्हज्या भाव भयणीनो, मोशांनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावन म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक
सर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा आमच्या बाबा, तुवें आमच्या हातांनी घाल्ल्या त्या देण्या वरवीं तुजी कृपा नितळकाय आमकां दी. तुजे सेवेक भेटयलेल्या ह्या पवित्र गुठा वरवीं आमचें मन पातकांतलें मेकळें कर आनी अशें आमचें जिवीत शुद्ध निर्मळ जावं दी. हें आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं आनी तुमचे सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पोरांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सोर पोदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सोर काळ आनी सोरताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोड तुवें रचली. ताचे चोरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केली. ह्या खातीर सगळीं रोसना आनंदान कोत्ता तुजी सेवा. पृथ्वे तुका वाकाणटा तारोन मेळ्ळेली तुजी पोरसां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिनवासता तुज्या सांता भोगताची सोबा. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती संतोसान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, dal-barazo सर्वेस्पोर तू, सोडानी संसार बोल्या, तुझ्या वैभवा, उत्सर्गी तुका जोय जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय, उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पोराची नावी येता ताका जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय, उत्सर्गी तुका जोय जोय, उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका जोय जोय. बाबा खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो हाने म्हणे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेसपुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोट पोर घोटुया. बापाजेच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो
आनी सोडवणची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेची कूड आनी रगत शेवतेले आम्हा सोमेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्प्रा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले पवित्र सोबीचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे भाग्योन बापा, फिलिप नेरे आमचे गवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. सर्वेस्प्राचे चाकराची सांतानो फ्रांसिस्को आंद्राद हे सोंपलेल्या चाकराची काकलूत कर. ताच्या संवसारांतलो तुवें आपोवन वेलोय. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसो ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन सा. पुनर्जीवनपणाचो बरवस्त धरून मेल्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां जिश्टा वतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक चे पळसुळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर. आम्हा सोमेस्तांची एवेदी भोंवती एकठांय जावन ह्या मिसांत वांटो घेता तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मैद्याची माई सांगाती तिचो पोती भाग्योन झुजे भाग्योन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्या ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाचे सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगाता तुजी मोहिमा गांवांक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सर्वंतोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोगाच्यान धीर धरुया आनी जेजून शिकयल्लें प्रार्थना म्हणटना सासनीक जिवीत सासनीक सूख विचून काडूंक त्या सुर्गीच्या बापाक आमी उलो मारुया. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बोगशिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायन्यान पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्प्रासूर वायटांतली आमकां निवार. दोगुल्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीचे सुखागर आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवशान वत रेखता. तर आमकां उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता. असतो जेजू ह्या वेळार आमकां म्हणटा म्हजी शांती तुमकांय दिता. आमचेर पातकाचे न्हय पोसोबेची भावार्थाची दिसकाल. आमचे कुशे पळोवन तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेत आनी राज व्हड चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. क्रिस्ताची शांती. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडान रगत आमी शिवंक वेता. ते आमचे जोडटे आनी कास ताळीना जावं पुढचे काकलुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक बोलाकी आनी वखद दिवं. सासनीक जिवी दितलो देव आमचो. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुमी भितर म्हाका फावना पुणच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताची कुडून रगत म्हाका सासनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. आमी गीत घेतल्या D31 पेज नंबर 64. Morgan
जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना ह्या वेळार हे मागणें करुया आनी जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमचे बापा, ह्या सोर्गीच्या जेवणान परतून परतून वांटो घेवन तुजे जिवान आनी मोगान आमी वाडो शिकोर. ताचे वरवीं ह्या संवसार जिविताक गरजेचो सगळो आदार आनी सोर्गीच्या गुटांची ओदीक ओदीक संपूर्ण सजमणी आमकां मेळो म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सोवे आसूं. आनी सोरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक आमी गीत घेतलें F21 पेज नंबर 95.